2 दिसां पयलीं आमी जे मुख्यमंत्र्याक मेळपाक गेल्ले तेन्ना हांव बी थंय आशिल्लो आनी ताज्या नंतर विरेश बोरकारान एक प्रेस घेतली की ताणें एक आक्षेप घेतलो जॉबाच्या हाका लागून भुरग्यांक जॉबाक रिकमेंडेशन बाब सिल्वेर दिता म्हणून ताका लागून तो आक्षेप घेतलो. पण हाजे वयल्यान एक कळून येता की जेन्ना जेन्ना बाब फ्रांसीस सिल्वेर आपले सांतंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं खंय भायर सरता तेन्ना विरेश बोरकाराचें कालसांव सकयल देंवता आनी तें कालसांव वयर काडपाक लागून तो प्रेस घेता हो विरेश बोरकार. तशेंच जेन्ना विरेशान हें प्रेस घेतलें तेन्ना ताणें दाखोवन दिलें की ताका सांतंद्रेच्या भुरग्यांचें भवितव्य घडलेलें नाका, तांकां नोकऱ्यो मेळिल्ल्यो नाका, हें ताणें तें प्रेस घेवन दाखोवन दिलां. बाब फ्रांसीस सिल्वेरा कडेन लोक खुबशे आशेन येता. कित्याक येता की हाज्या पयलीं ताणें खुबश्यो नोकऱ्यो अवेलेबल केल्ल्यो आसा, तांकां लोकांक पोटाक लायिल्ले आसा, त्या आशेन लोक येता आनी हें ताका बी खबर आसा म्हणून तो आक्षेप घेता. तेन्ना जर तर कोणें रिकमेंडेशन दिलें जाल्यार तें मुख्यमंत्र्या कडेन दिवप ना जाल्यार कित्याक दिवप ना? दिवपाकूच जाय, कारण आज तो स्टेटीचो हेड आसा आनी सांतंद्रे मतदारसंघांत आमचे शिकलेले लोक ना, काय बरें आसा, M.Com आसा, B.Pharm आसा, इंजिनियर आसा, डॉक्टर आसा, अवश्य ते त्या प्रोसेसांतल्यान वता, ते पास आवट जाता आनी मेरिटान आयले की तांचें रिकमेंडेशन दिवचेंच पडटा. कित्याक दिवचें न्ही? हो सगळो गोंयभर प्रोसेस चलता, प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आपापल्या आमदारा कडेन दिता. मागीर जेन्ना बाब फ्रांसीस सिल्वेर भारतीय जनता पार्टीन आसा जाल्यार ते ताजे थ्रू बाब आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक मेळटा. मागीर हातूंत वायट कितें जालें? हातूंत तेज्या पोटान ताका मिरची लागपाची कसली गरजूच ना. पण ताका आज खबर आसा जेन्ना फ्रांसीस सिल्वेरा जेन्ना फिल्डार देंवतलो, जशें आमच्या माजी आमदारांनी सांगलें की तो स्टेजीर बसल्यार तो पिसो जाता, म्हणून ताका ही प्रेस घेवची पडटा लोकांक मिसगायड करपाक, लोकांक डायवर्ट करपाक. आज तो सांतंद्रेचो आमदार आसा, ताजे कडेन लोक रिकमेंडेशन दिता आसतले न्ही? मागीर तो ती रिकमेंडेशन व्हरून कोणा कडेन दिता? मुख्यमंत्र्या कडेन दिना? जर तो मुख्यमंत्र्या कडेन दिता जाल्यार तोवूय त्या करप्शनान इनवॉल्व आसा अशें जालें ना? तो सांगता त्या प्रमाणे. आनी जर तर तो ती दिना मुख्यमंत्र्या कडेन जाल्यार तो त्या लोकांक भुरग्यांक फटयता असो ताजो अर्थ जालो. हें तो कित्याक लागून? हें ताणें आतां सांगपाक जाय. तो खरेंच मुख्यमंत्र्या कडेन रिकमेंडेशन भुरग्यांची पावयता काय तो भुरग्यांक फटयता बाबा आपूण दिता म्हणून? हें ताणें उत्तर दिवपाची गरज आसा. आमी पळयलें आयज पर्यंत विरेशा कडेन कांयच एक काम केल्लेलें हें ना. जे काम तो फुडें व्हरता तें सगळें बाब फ्रांसीस सिल्वेराची फाटल्या टेन्युराची कामां. जे फाटीं म्हयन्या पयलीं 2 टांकयांचें इनॉग्रेशन केलें तें काम बाब फ्रांसीस सिल्वेरान केल्लें. कित्याक लागून? की त्या वाठारांत गरज आशिल्ली. 18 वर्सांचो तो उलयता, आतां ती टांकी बेश्टोच बांदूना, ताच्या पयलीं ताणें पायपलायन हाडली कुट्टाळच्यान. ताका वेळ लागता काय ना? काय पयलींच टांकी बांदतलो? ताणें हें काम कंप्लीट केलें आनी इनॉग्रेशन हाणें केलें म्हणजे कितें व्हडलें करून ना. ताणें एक काम दाखोवचें. पयर ताणें प्रेसाक उलयलां आमी ही कामां केल्या, आमी ती कामां केलां. खंयचें काम केलां तें एक सांगलां? नांव घेवन सांगलां? ताणें खंयच सांगूं ना की आपणें तो पयर म्हणटा आपणें फावंडेशन स्टोन आपूण बसयना. कसो बसयतलो? तुजे कडेन जर कामूच केल्लें ना तुवें तुज्या टेन्युरान आनी तुवें तुज्या हातान, जाल्यार तूं फावंडेशन स्टोन बसयतलो कसो? बसोवंकूच शकना तूं, कारण तुवें कामूच केल्लें ना. ओल्ड गोवा पिलार रोड जेन्ना एक्सपोजिशना टायमार रोड केलो, तुमी खंय गोंयभर पळयला अर्दो रस्तो केला तो? आयज थंय गाडी वयर सकयल जाता. आनी कित्याक लागून आमी हें करचें? हो नाल्ल फोडलो, हॉट मिक्सिंग करतलो आनी घरा वचून गुडान न्हिदलो, जशें तो फाटल्या प्रेसाक सांगता तसो. आनी कॉन्ट्रॅक्टर अर्दो रोड करून गेलो. हें ताणें करून घेवपाचें नासलें? ताणें टेप लावंक जाय नाशिल्ली? ताणें टेप लावंक जाय आसली न्ही? फुड्यान उबो रावन फक्त नाल्ल फोडलो आनी गेलो म्हणटकीर जाता? खुबशीं कामां आसा. ताणें उदरगत कसली करूं ना. खऱ्या अर्थान सांतंद्रे 10 वर्सां फाटीं गेल्या. हें फ्लूक लागला पळय सांतंद्रे, हें फ्लूक. ही उदरगत करपाची कामां न्ही. ही लोकांचे माथे बडगोवपाचे हें फ्लूक लागला. त्या दिली 10 वर्सां
सांतंद्रे मतदारसंघ फाटी गेला ऍक्च्युली पळोवंक गेल्यार. ताणी एक आपलें काम दाखोवचें, सिग्नेचर प्रोजेक्ट दाखोवचो नाल्यार. जशें फ्रांसीस सिल्वेरा बाब सांगलें, नेवरा पंचायत घर जालें, भाटी पंचायत हॉल जालें, खुबशीं कामां जालीं. तेकडे हिशोब आनी कोत आसचें ना सांगपाक. तो म्हणटा 18 वर्सां कितें जाली. 1999 तो जेन्ना निवडून आयलो तेन्ना हेचे भेंब्रे व्हांवताले विरेश बोरकाराचे. हो तेन्ना खबर तरी आहा ताका कितें प्रोजेक्ट केले ते. तो आज उलयता तो. तशेंच ही ताणें तो जी पळय मुख्यमंत्र्या कडेन सुद्दां कामां व्हरता, जेन्ना तो त्रासान पडटा तेन्ना तो मुख्यमंत्र्या कडेन वता जाय. ताचे फाटीं ताच्या भावाची ताका मामलेदारान शोकॉस काडलेली शेत बुडयता म्हणून. हाचो भावूच विरेश बोरकाराचो भाव शेत बुडयता माणसो घेवन म्हणून ताका शोकॉस काडलेली ताच्या भावाक. ताका साल्वार करपाक हो मुख्यमंत्र्या कडेन वता. हो लोकांच्या कामाक वचना ना. बायलेचें प्रकरण जालें त्या कामाक लागून गेलो आपल्याक साल्वार कर म्हूण सांगपाक. मागीर अशीं जायतशीं कामां आसा जे तो आपल्या बेनिफिटाक लागून हें करता. आनी आमचो मुख्यमंत्री कितें आसा, तो कोणी आयलो ना म्हणना. म्हणजे हाजो अर्थ तसो न्ही की तो गैरफायदो घेतलो आनी आमी वगीर रावतले. सांतंद्रे मतदारसंघात ही जी कामां आसा ती चालूच उरतली. आनी हाजे फुडें बाब सिल्वेर सांतंद्रे मतदारसंघात भोंवत रावतलो कामाक लागून. ताचे कडेन लोक येता. आयज ताका लोक म्हणटा, म्हणजे लोकांक आयज रियलायज जाता की सांतंद्रे मतदारसंघात बाबा तुजीच गरज आसली म्हणून ताचे कडेन लोक येता न्ही. तो पयर एक तातूंत म्हणटा, तो म्हणटा जेन्ना जेन्ना म्हणजे फ्रांसीस सिल्वेराचें जर काम म्हटलें जाल्यार तो म्हणटा टॅक्स पेयराचो मनी. आनी तो करता तेन्ना खंयचो मनी तो टॅक्स पेयराचो न्ही. तेन्ना तो म्हणटा आमी हें फॉलोअप करता, आमी तें फॉलोअप करता, अशें करता तशें करता. तेन्ना खंयचो पयसो तो टॅक्स पेयराचो न्ही. मागीर तो करता कसो जालो तर.